आयतारा शिवोले माडाक चिपको आंदोलन जातले। गोवा मुवमेंट फॉर स्पेशल स्टेटसान आंदोलनाची घोषणा केली। शिवोले तारीकडेन शेकड्यांनी माड मारल्यात आनीकय मारपाचे काम चल्लां, ताच्या आड आंदोलन जातले। ज्या ज्या सुवातेर बिल्डर वा रस्तो रुंद करपाक सरकार माड मारतले थंय थंय गोवा मुवमेंट फॉर स्पेशल स्टेटस चिपको करतले। मुख्यमंत्री म्हणटा माड रॅलीच्या नावान गाडयांचो शो चल्ला। अराउंड 100 मार्क कट केला तारीकडे सो एक व्हाळ आसा ते व्हाळाचे प्रोजेक्ट म्हणून तेंच्यांनी केला आनी कसलो तरी प्रोजेक्ट घेवपाचो हावजींग काय आमकां खबर ना कोण काय सारकी ना काय कोणाक काय सांगिना आनी 6 मीटर रोड बीन आसा थंय बेजिकली तर लोकांक सपोज रोड केला जाल्यार 3 मीटर आसपाक जाय 6 मीटर रोड दिसता म्हणटा अमेंडमेंट शेतकारा खातीर केला जाल्यार हे माड हांगा खंय शेतकार ना कोणाचें शेत ना सो हांगातले 100 माड कट केला आनी जर तांच्यांनी सपोज ऑफिशियल परमिशन घेतिल्ली आशिल्ली जाल्यार ते रातच्या 2 बी माड कट करतात। सो सपोज तुमचे कडेन खरेंच तर तुमी शेतकाराच्या हितून करताले जाल्यार रातच्या 2 बी माड कट करपाची गरजूच नाशिल्ली। 11:30 तारीकडे ते माड कापले थंय कोण फार्मर्स ना बिल्डर्स आसा रोड वायडनिंग आनी बिल्डर्स सो सगळे कडेन जे बिल्डर्सां खातीर दीस गव्हर्मेंट इज बिल्डर फ्रेंडली सो दे आर आउट टू डिस्ट्रॉय द नॅचरल हेरिटेज ऑफ गोवा। माडाचेर खंय राजकारण चल्लां। मोठमोठ्या गाड्यांनी गोगलां घालून रॅली काडटल्यांचो माडा कडेन कांय संबंधच ना म्हूण मुख्यमंत्र्यान तोमणो मारला। माड हो विशय पॉलिटिकल केलो गवत हे कोणी म्हटलें ना माडाचें गवत केलें माडाक गवत म्हणटात खंयच्या नोटिफिकेशनान किंवा खंयच्या बिलांत गवत हो शब्द आयिल्लो तण हो शब्द आयिल्लो रस्त्यार रॅली काडटात गाडयांत बसून गोगलां लावन तांकां माडाचें कितें पडलां रे तेंच्यांनी खंय तरी कुळागरांनी वचूंक जाय ती बुटां बिटां काडून गमबीट घालून तर माड दिसतले। प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार। पेडण्या लायटीच्या खात्याचो अंधाधुंद कारभार चल्ला। लोकांक लायटीची बिलां भरमसाठ येतात। केरी तेरेखोल पालये हरमोलच्या लोकांक एकाच कडेन बिलां भरची पडटात। सगळे प्रश्न घेवन पेडणे काँग्रेस म्हापशा लायटीच्या ऑफिसांत पावली। खात्यान प्रत्येक पंचायतीत लायटीची बिलां घेवन कावंटर उगडचो म्हूण लोक मागतात। खात्यान प्रश्न तडीक लायलो ना जाल्यार खंय मोर्चा काडटले। आमच्या मांद्रे मतदारसंघात बिला संदर्भात खूपशे समस्या जाल्ल्यो आसात। तेरीखोल केरी पालये आरंबोल हे एकूच कावंटर आसा आनी ह्या कावंटर प्रत्येक पंचायतीन जावचो अशें निवेदन आमी 7 म्हयन्यां पयलीं दिल्लें आगरवाड्या येईक तेंचेर कांयच एक्शन जाली ना। म्हापशा आयल्या ईक दिवपाक आनी ईक सांगलां आमी की विदीन 15 डेज तूं कितें तरी प्रोविजन कर त्या कावंटरांचेर रस्त्यार देवपाक तुमी भाग पाडूं नाका एका जबाब तुमी आसतले अशें आमी तांकां सांगलेलें आसा। केरी तेरेखोल जावं पालये जावं हरमल ह्या भागाच्या सगळ्या लोकांक आयज त्रास जाता आनी व्हडले व्हडले लायनी आयज त्या मार्केटान बस स्टँडाचेर आरंबोल लोक लायनीक उबे आसतात बिलां पे करपाक। ताबडतोब तेचेर सोल्युशन काडचें आनी विलेज वायज कावंटर तुमचो मनीस बसोवचो आनी ती बिलां घेवची अशें आमचो डिमांड आसलो। आयज पालये केरी हरमल तेरेखोल चारूय गांवांत फक्त एकच ब्रांच घेता आनी ती वयल्यान 2 दीस घेता दिसा आनी ती वयल्यान 11:30 ते कावंटर क्लोज करता आनी मग इल्लेल्या लोकांक परत वचचें पडटा। आयज बिलांचो विशय लोक हरमला इतले लायनी लागतात अक्षरशः कोण घोळ येवन पडटात सुद्दां थंयसर ते पडलेले ना ह्या भाजप मंडळाक। आदीक मुखेलमंत्री बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकाराच्या अमल गांवांत आयज जो लायटीचो जो विशय आसा तो बऱ्याच प्रमाणात नागरिकांक त्रास दिता। हो मुख्यमंत्री स्वताच्या गांवांतल्या लोकांचो प्रश्न जर आयज सोडोवंक शकना जाल्यार हो मुख्यमंत्री गोंयचो कितें प्रश्न सोडयतलो हो गोंयच्या जनते समोर व्हडलो एक प्रश्न चिन्ह आसा। चाको साहेब आमचो पळय कन्सर्न येयला ही विल फॉलो अप विथ देम ते करता म्हणून सांगला दे विल एक्सेप्ट मे बी इन अनदर 15 डेज HDFC बँक विल एक्सेप्ट पेमेंट्स। घेऊया एक विराम।